पार्किंग करपाक लागून अरावंड एक 400-500 बोटी थंय उरपाक लागून ते फॅसिलिटीज केल्लेले आसा, चालू आसा. तेजो बेगीनच्या बेगीन टेंडरिंग जावन अंडर WRDचो वयतलो, सगळे इन्स्पेक्शन सगळे जाल्लेले आसा. आणि Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. दोन्ही असोसिएशनचा डिमांड असले म्हणजे फिशरमॅन लोकांचे डिमांड्स असले की तांकां ते नेट मेंटिंग शेड रॅम्प जे बेजीक नेसेसरी इन्फ्रास्ट्रक्चर फॅसिलिटीज जाय पडटा पळय ते जाय आशिल्ले तांकां. प्लस तांकां मागीर ऑप्शन शेड मागीर बोट रिपेरींग यार्ड, सो हे 4-5 तांची गोश्टी त्यांची रिक्वायरमेंट्स असली. पण सगळ्यात पहिली जी गोष्ट आसा ती जाग्याची असली. सो ताका लागून आमचे एज पर द रिक्वेस्ट ऑफ द फिशरमॅन आनी मागीर आमचे मिनिस्टर सुद्दां तांचे एक्शन दिलें की वी शॅल गो एंड एक्सपेक्ट दीस सायड म्हणजे जागो एक्चुअली तांकां एक्झॅक्ट खंय जाय ते ताका लागून आमी आयज आयिल्ले आसा. सो आयज आमी ते 2-3 कडेन आमी जागो पळयलो आसा. त्या वाटेन तांच्यांनी दाखयलें की फॉर नेट मेंटिंग शेड रॅम्प कितें आसलें आनी ऑप्शन शेड. आनी हांगा तांचो रॅम्प हांगसर आतां फक्त रॅम्पा लागूनच जागो आसलो. आतां नेट मेंटिंग शेडा लागून आमी प्रयत्न आसा खंय जागो आमी करपाक शकतले ते पूण क्लोज टू द बीचूय आसपाक जाय ते सरान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. पावसानंतर जे त्रास जातालो एक्चुअली आम्ही पावसान भिंबेल बिचाचेर वयताले 4 महिने डिपार्टमेंट कडून आमी एप्रुवल घेवन नेवीचे पास घेतले आनी 4 महिने थिंगा आसता भिंबेल बिचाचेर. आनी तेशीच थोड्या दिसांनी मागीर हॉलांत वयताले आनी परत खारेवाड्यार वयताले. सो सराक आमी इन्फॉर्म केले की आमकां प्रॉब्लम जाता. सो ते सरान आमकां एक क्रीक आमच्या जो फाटल्यान जो बायणा बिचाचे क्रीक आसा थिंगासर आमकां ते खोलाई करून थिंगासर सारकी फॅसिलिटीज दिवन आमकां हे करपाचें म्हणून. सो तो प्रयत्न ऑलरेडी प्रपोजल पास जालो. आनी तेशीच फाटी जो डिमांड जो जाल्लो आमकां एज पर स्कीम ऑफ डिपार्टमेंट की आमकां फिशरमॅनाक प्रोविजन आसा नेट मेंटिंग शेड ऑप्शन हॉल आयस प्लांट आनी रॅम्प हे पासून आमकां जेन्ना आमकां स्कीम कळ्ळी जाल्यार आमी डिपार्टमेंटाक प्रपोजल घायला आनी तेचीच सराक फॉलोअप करपाक सराकूय एक इंटिमेशन दिलें की आमकां हे सगळें जाय. फ्रॉम दॅट डेसून आमकां चालू आसा ते काम चालू आसा. आमी ऑलरेडी आज आपयला डायरेक्टरान MLA सराक की आमचो एरिया आतां आयडेंटिफाय करपाचो. सो आज ऑलरेडी आयडेंटिफाय जाला. आयज सगळ्यांत पयलीं म्हणटा ते जे फिशर्समॅनाचे इश्यूज आसलेले आमचे डिस्कशन तेंचे कडेन जायत आसलेले आनी आयज मुद्दाम ते इन्स्पेक्शन करपाक लागून आमचो फिशरीजाचो डायरेक्टर आमचो बाब दिपेश आमच्या बरोबर आसा. तशेंच मॅडम सुप्रिटेंडंट ऑफ फिशरीज डिपार्टमेंट मॅडम मेघा ह्यो आमच्या बरोबर आसा. आयज मुद्दाम ते तेंचे डिपार्टमेंट आयज हांगा इन्स्पेक्शन करपाक येयलेले आसा, पळोवपाक लागून येयलेले आसा जे आयज आमचे फिशरमॅनाचे जे पेंडींग इश्यूज आसलेले तांकां जे नेट बायंडींग शेड जाय आसली, तांकां ऑप्शन हॉल जाय आसले तांकां थंयसर, तशेंच तांकां ते ट्रान्सपोर्ट करपाक लागून मागीर ते ऑप्शन जाल्या उपरांत तो एक विशय आसलो. तांकां रॅम्प जाय आसले बोटी वयर काडपाक लागून इन केस ऑफ एमर्जन्सी. अशे तांचे वेगळे वेगळे इश्यूज आसलेले जे आमचे हांगा 2 एसोसिएशन आसा, एक देस्तेरूचे फिशरमॅन एसोसिएशन आनी एक आमचे बायणाचे फिशरमॅन एसोसिएशन. सो अशे हे 2 एसोसिएशन आसा जे हे हांगा आमचे नुस्तेकार भाव हे कितलीं वर्सां जालीं हांगा जे तांकां त्रास जाताले तांकां ही फॅसिलिटी नासलेली हांगा. सो आयज मुद्दाम आयज आमचो डायरेक्टर आनी सुप्रिटेंडंट येवन तेंच्यांनी सगळे पयले आसा, प्लेसीस आयडेंटिफाय केल्लेले आसा. हो प्रोसेस आमी स्टार्ट करपाक सोदता आनी तेच प्रमाणे जे फिशरमॅन भावांक जे पावसाच्या टायमार तुमकां सगळ्यांक खबर आसलेले स्पेशली आमचे देस्तेरू आनी बायणाचे फिशरमॅन हांगा तांकां बोटी दिंजी जी आसा तेंची ती दवरपाक मेळना. सो तांकां ते हांगा वचून खंय तरी बोकमालो, वेलसांव, खारेवाड्यार अशें व्हरून तांकां दवरचें पडटा आनी सदांच तेंचे त्या लोकां कडेन वाद जाताले जे पार्किंगेक लागून गेल्या कारणान. सो आयज खंय तरी गव्हर्मेंटा कडेन कंटिन्युअस फॉलोअप करून WRD डिपार्टमेंटान येदो व्हडलो आमचो सिरविजीच्या फाटल्यान थंयसर रिटर्निंग हॉल बांदून 3 मीटर डीप ड्रेजिंग करून तांकां थंयसर पार्किंग करपाक लागून अरावंड एक 400-500 बोटी थंय उरपाक लागून ते फॅसिलिटीज केल्लेले आसा, चालू आसा. तेजो बेगीनच्या बेगीन टेंडरिंग जावन अंडर WRDचो वयतलो, सगळे इन्स्पेक्शन सगळे जाल्लेले आसा. आनी हांव ट्राय करता गव्हर्मेंटा कडेन पर्स्यू करून कितें जाता इतले बेगीन पावसाचे पयलीं मॉन्सून सिजन स्टार्ट जावच्या पयलीं हें काम कंप्लीट जावचें म्हणून. बट आमचो प्रयत्न चालू आसा आनी हें एकदां जालें काय म्हाका दिसता फिशरमॅनाचो जो एकदम मेजर जो इश्यू आसा पळय तो खंय तरी सॉर्ट आवट जातलो.